4 जानेरासावन बोडगेश्वराच्या जात्रेक सुरवात जाल्ली। भरमसाठ फेरी ह्या जात्रेक भरला। मात म्हापसा नगरपालिका दुकान धन्यांकडल्यान सोपो घेता पूण तांकां जाय तशी सुविधा दिना म्हूण जात्रेक आयिल्ल्या दुकानदारांनी तिडक उक्तायल्या। जात्रेक सुरवात जावन 10 दीस जाले तरी नगरपालिका कोयर व्हरनात, फकत पळयता आनी वयतात। दर दिसा जात्रेक आशिल्ल्या दुकानांतल्यान कोयर व्हरपाक जायना जाल्यार पयशे कसले घेता असो प्रश्न दुकान धन्यांनी केला। आता आमच्याकडल्या हांगासर म्युन्सिपाल्टीने पैसे घेतला नो प्रॉब्लेम, पण त्यांच्यानी चडच पैसे घेतला। त्याच्या हिशोबाने त्यांच्यानी आमकां कांयच फॅसिलिटी दिवना। हांगासर टॉयलेट ना, कचरो सदांच व्हरिना ती लोकां। आता 4 तारखेक जात्रा स्टार्ट जाला। 4 तारखेपासून ते काल येऊन त्यांच्यानी 11 तारखेक कितें कचरो घेऊन गेला अर्दो आनी अर्दो हांगा दवरला। त्यांच्यानी ना ती सारण मारिना ना येऊन स्टॉलांसून कचरो व्हरिना, जाल्यार पयशे कसले घेतला त्यांच्यानी ते म्हाका विचारपाक जाय। दुसरें म्हणटाना पळय आता फाटल्यान दिसता तो कचरो काल त्यांच्यानी अर्दो घेऊन गेला आनी अर्दे बाकी थंयच आसा। तर ही लोकां कितें फकत पयशेच घेवपाक आसा? तर फॅसिलिटी कितें आमची कितें टॉयलेटीची कितें करतात? हांगा खंयच आतां तुमी पळयशी हांगासर येवन खंयच टॉयलेट ना। आतां आमी स्टॉल आतां सोडून आमी घरा वचपाची टॉयलेटी कशी कितें करपाचें? आमी जोडून हेंकां दिवपाचे, परत आमी आमकां लागून आमी टॉयलेटीक जाय जाल्यार आमी घरा वचपाचे, परतून येवपाचे। आमची मागीर कशें कितें जातलें? कितें जोडटले आमी आनी कितें तांकां दितले आनी आमी कितें खातले? घेयना ते एकूच फावटी येवन घेतात ते। म्हणजे जत्रा 5 दीस आसा केन्ना 10 दीस आसा त्या प्रमाणे ते स्क्वेअर मिटराच्या हिशोबाने पैसे घेतात ते। कळ्ळें न्हू? अशें ना की बाबा एक सोफा तुमचो आसा एक 500 रुपया मिनिमम तुमी दिवंक जाय जाल्यार काय व्हडलेशें ना न्हू। आतां पळय काल हांवें पयशे दिले, काल जितले जोडलेले हांवें तांकां दिले। आतां म्हाका सांग एक सोडा विकून म्हाका कितले लाखांनी जोडटली हांव? ना न्हू। तरी पण हांवें तांकां फारीक केला। हांवें म्हटलें जावं न्ही, पण तेंचे कितें आमकां लागून ते कितें करतात? आमी ते दिले तांकां पयशे, कळ्ळें? पण तेणी आमच्यासाठी ना टॉयलेट दवरुना ना काय ना कसली सारणी मारिना। आतां तूं पळयशीर कंप्लीट गल्ली तसोच कचरो भरलेलो आहा।